अम्मा उपकर एक चल चाळ गो. हे कसने अम्मा हा म्हणा हू म्हणा मू. अम्मा ಅಮ್ಮ ಹೊಳೆ ಮನ್ घरा वचून 2 दिसा वयर दल मुगो आनीक तूं अम्मा अम्मा म्हण आपयत मुगो. ಥೋ ಹೊಯ್ ನೋವು ಮಾರಯ್ಯ, ಮಕ್ಕಮ್ಮ ಹಂಗಸ್ म्हणू ಮತ್ತೆಂತು ತವಳ್ದಕ್ಕೂ ಉಪ್ಕರಿ ಚಾಳ್ಗೋ ಚಾಳ್ಗೋ म्हणतस. वय गो अम्मा, काल ही गोंड्याक फोन केलेली ते ಹೊಳೆ माहित शिके असलेन प्रा वनमाला विनोता विश्वनाथा म्हण आपयत असते खंय गम्मतच गो हांव दुवेल जोडी. होय गो विनोता, आज तूं मिगेल परिस्थिती पळोवन हासतस. मुखारी तुवें शी करता तेन्ना हांव होळेमार जाग्यार आसता, तूं मिगेल जाग्यार आसता, तितलेंच गो. कालचक्र म्हळ्यार अशीच पळय. कसने म्हण गो अम्मा, चेडवांक अनम्मन दाखोवची प्रीती कोणाच्यान दाखोवच्याक साध्य ना गो. पण मिगेल अम्मा एक घडी बसतसिल्वे तें हें म्हूण काम करतसिली, म्हाका एक इतलें पुरसत मेळटशिल्लें. आतां पळय तेंचे नित्यान तुलपद. त्या मात्र होय गो अम्मा, तूं अनमाकनी आज्जाक कितली प्रीती करता, कितली सेवा करता, जाल्यार तांणी तुका एक दिसूय दुवेल प्रीती दिलेलें ना पळय. हें पळयतन म्हाका हळडीकोन घेवचें नाका म्हूण दिसता. हांव आनी तूं हळडीकोन बामणाक घरा वचना गो अम्मा, हांव हांगाची तुगेल्या आनी अन्नाल वट्टू आसता गो अम्मा. थो विनोता, तशें न्ही उल्लोचें नज गो अम्मा, तुगेल हळडीकेक आनीक मस्त वेळ आस गो. आत्तां कशें लायक तूं येच्च्यान काण घेवन बसल्या. हें प्रकृती नियम देवा, चले चेडून हळडीकोन घेवन बामणाल घरा वचचें. वय अशें बेजार जाता, ಸ್ವಲ್ಪ दिवस बेजार जाता, मागीर हंगा ಹೊಂदून घेवन वता ती. आतां तुगेल हळे मागीर नवें तशें जावन म्हाका एक चोर तुगेल उडगास येता आनी एक 4 दिवस मागीर हांव नॉर्मलाक येता. इतले दीस कने उतुत्राक अम्मा अम्मा म्हणटशिल्वे, आत्तां नवें आनी एक 2 दीस समजता. थंय मिगेल अम्माय तशीच आनी एक 2 दीस समजता. तशें म्हणून हळडीकोन घेना हांव अशी आसता म्हणचें नज्ज गो अम्मा. एक घडी चांग आसता, एक घडी वायट आसता, तशें प्र उलोवचें नज्ज चेरडा. ना गो अम्मा, म्हाका तुगेली परिस्थिती पळयली तेन्ना मस्त बेजार जाता. ना ना, हांव हांगा आसतली, म्हाका मात्र हळडीकोन पेटोवं नाका ती. ಅಯ್ಯಯ್ಯೋ ವಿನೋತಾ, तूं हळडीकोन घेना म्हळ्यार हांव माम जावचें नाका गो. ಅಣ್ಣ ಮಕ್ಕಿಡೋ ನಾಕ तुगेल कान तिरपीत पळयता. नुतो असले कान तिरपीत तूं. हांव मात्र हळडीकोन घेता बा. मिगेल अम्मान एकलेन कितले काळ म्हूण कश्ट भोगचे. मिगेल बायल येयल्यारी मिगेल अम्माक हेल्प करता नवें. हांव हळडीकोन घेत पळय तेन्ना मिगेल बायलेक आनी तुका कसने लडाय येयल्यारी हांव जबाबदारी ना, आतां सांगताच पळय. तूं कशें प्र उलोवच्याक लज्जी जायना रे? अय्यो, हांव तूं लज्जी जावचें कसो नास गो. अम्मान सांग न्ही हें प्र प्रकृती नियम म्हणून. हांव काय आत्तां हळडीक जावच्याक भायर सरल्या वे? हांव मुखारी मुखार हांव व्हड जावन कामार वतरी तेन्ना नवें हळडीकोन घेवचें, तेन्ना अम्माक मस्त हेल्प जाता. अम्मान कितले काळ म्हूण गोळचें गो, पाप नवें अम्मा. अम्माक रेस्ट जावका नवें, तेन्ना अनमल चार्ज मिगेल अम्मान घेवका नवें. अयो यो यो विश्वनाथा, कितले दूर आलोचन केलें रे तुवें. हांव मिगेल सुनेक चंद कोन पळोवंक घेता कळ्ळें. म्हाका सून एकाची धुव एकाची, धुवेक दिवची प्रीती सुनेकय दिवका, तेन्ना ती आमकां चंद कोन पळोवंक घेता. सुन्नेन घरान दोळे उदक कळ्ळरी आनी घरान तशील मिगेल धुवेक लागता तें, तें हांव केन्नाय उडगास घेवका. हां आतां कशें लागता पुरा मुखार नवें विशय खंय दुखून खंयकी पावतास. तूं कसन जाला गो चेडवांक पुरा नाक पुरा मात्ते भरतास मू. हां हांव तूं कसन बाद दिला गो. हां चेडवांक बुद्धी सांगची हेळ्यारी म्हाका आनी मिगेल चेडवांक शापितास नवें. कसं न्ही आमकां निमगितल करतल कोणें नाट म्हूण लेखले वे तूं? ಥೋ ಅನಮ್ಮ, तूं ಟಿವಿ पळयतसील नवें, तुका कसंकी आयकलां. मिगेल अम्मा तुका होगळीतसिली, तूं मिगेल अम्माक कितले चंद कोन पळोवंक घेतस म्हणून आमकां सांगतसिली. असल माय मेळच्याक हांव 7 7 जन्मात पुण्य केलां, हेंच मिगेल 7 जन्म जावन आसो म्हूण ती सांगतसिली गो तसवे. कंतेक तಕ್ಕ बोंते मळमणके हांव सुद्दां कीत चेडूं. हां कसंदाकी उल्लोंग घेयती हांव कसं म्हूण म्हाका गोतस, सगळे प्रपंचाकय गोतस. तुमगेल खातीर हांव बदल जावच्या 7 दिना. वय गो, म्हाका एक लोट च्या कोन हाडी. हां म्हाका मात्र न्ही, मिगेल बामणाकय हाडी. तूं म्हाका म्हळ्यार ही बरी म्हाका मात हाडता, मिगेल बमणाक हाडी म्हणून आनी हो पास येवन सांगका दत्ता. म्हाका पदे पदे उठोन येवचें जायना. म्हाका आनी मिगेल बमणाक च्या करी तशींची दोन गरे हापोळय तोळ हाडी. बाळम्मा हकाच सांगचे तुगेल अम्मा गांवात चमकल्या, तूं बेजार रस एक चूर समाधान करूया म्हण पळयत की पळती ताका आनी म्हाका संबंदू नातल्या वरी च्याक ऑर्डर दिवन चमकल पळय. हाकाच सांगचे गो अम्मा, म्हाका हळडी कर नाका म्हणून. म्हाका हळडी करकती म्हण आसल्यारी माय नातील घराकच हांव वसून धांवन गो. हो, आमगेल विनूताक हरडीक तवच्या आशेस म्हूण जाल्लें. म्हाका तवळचिके भंय केलेलें, हिक्क हरडीक जायनाशी हांव कशी हरडीक कोन्न घेवयेत म्हणून. आतां फुल क्लियर दल गो. हां, दायत गो, तुका माय माव नातील घराकच ही सून धांवन पेटोया दैत वे. हां. ಥೋ ವಿಶ್ವನಾಥ, ಚಿಕೆ ಹೊಗೂರುಲ್ಲೆ रे माराया, तुगेला नमन ऐकल म्हळ्यार काय ना मागीर. ही विनुता बेजार तसील न्ही गो, ताका आज हांवें जोक्स केलेले मारयती. म्हाका हळडीकय नाका, संसारूय नाका. तुमगेले उलयता बसल्यार जावचोच न्ही. दोगांय भायर वचत पळया. हांव च्या करता, तुम कोणाक च्या जाय वे? नाका गो च्या आनी कसने नाका. अण्णा योने भायर वचा. हॅलो अम्मा, तुगेले उडगास करून घेतशील गो, तितले भितर तुमची फोन केल पळे. होय वे, हांग हांवय तशीच गो. सगळो दीस तुगेले उडगासू तुगेले विशय उलोच गो. उतुत्राक वनमाला, विश्वनाथा, सत्येंद्रा, विनुता म्हणटस गो. सगळे म्हाका चाळण हासतात गो. आणि हांव कसं म्हणलेकला, हांवय तशीच उतुत्राक अम्मा अम्मा म्हणटा आसता. हांगा चेडवांनी हासता ती. आणि कशेंच गो अम्मा तूं? हो, अवसूल फोन आयल दिसता. आज च्या मेळ म्हणके चमका. वय गो, च्या करच्या कितलो वेळ गो? फस्ट च्या कोंदी, मागीर सांज ते उलय. कोण गो ते गट्टी उलयतस? तुगेल माय दिसता नवे. आता च्या टाइम नवे, च्या दी म्हण सांगलीन ती. आणि आनु मैनातू सुरेखा चेडू पुरा आराम नवे? हांव दिलेल पुरा कळ्ळी की ना तशीची वयर दवरला. ना बा, कालीची गरे ಪೊಳ್ತಳ್ಳಲ್ಲ ನಮ್ಗೆಲ್ ಸುರೇಖಾನ ನೊಂಚಿ ತಿಕ್ಕ ಭಾರಿ ಇಷ್ಟದಲ್ಗೋ. ಓ ಹೊಯ್ವೆ, ಖುಷಿದಲ್ಗಮ್ಮ, ಖುಷಿದಲ್ಲೇ. ಚಡುವಂಪುರ ಖಾಣನಿ ಇಷ್ಟದಲ್ಲವೇ? ವೈಗೋಪುತ್ತ, ಪೂರ ಜನ ಕೈ ತುಗಲ್ ಖಾಣ ಹಪ್ಪೋಳು ಓಡಿ ಪೂರ ಇಷ್ಟದಲ್ಲೇ. आणि चेडूव सत्येंद्र तुगल माई माव पुरा आराम नवे? सकडांक निमगिला म्हण सांग. फोन दवत गोपुता, तुगल मायनुल्लो एक पंत ऐकून तिन अनेक पंत बॉमर्च भितरी ಚಾಕೊಂದಿ ತಿಕ್ಕ. ಫೋನ್ ದವರ್ತಮ್ಮ. ಹಾ, ದಾಯ್ತು ಗೋ ಅಮ್ಮ. ಹೊಳೆ ಮಲ गुलोन चिक समाधान दल नवमा आनी आमी वाजून घेवचे वता ती तें. अम्मा, तू अशी खुशखुशीर असले रे आमकांय मस्त खुशी जात गो. अशी खुशेर आसका दैत्वे. दायत गो, खुशेर आसता. आतां तुमी वाजून घेवच्या वचती, हांव आनी म्हाका च्या कोन दिता.